रिवण आज 5 तारीख ऑगस्ट म्हयन्याची हांव तुमकां शिरशी माडीचे प्रताप दाखयता। ही शिरशी माडी पळयात किती व्हडली माडी आसती। हांगच्यान स्टार्ट जाली ती माडी आनी अशी खूब पाळां वयर येवपाची हें तेंगेलें सामकें मूळच आनी ते शिरशी तेजेर पाला आनी माती घालीत आसतात आनी भर घालीत आसतात। आतां ही माडी इतली वयर वयर गेली पळय, माडी लागुना ती सोडूनच दी, बारीक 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 जावन कवळ तिजो लास्टा पळय कसो जालो तो, बारीक जालो आनी चुट्ट बारीक जाल्या आनी हो एक प्रकारचो रोग। आतां तुमकां आनी दाखयता। आतां ही दुसरी माडी शिरशीची, ही चड व्हडली ना, ही बरी लागली सारकी वेवस्थीत वखदय मारलो तिका आज आनी तिचेर वयर एक नजर मारा तुमी पळयात। तिका बॉटल नेक हो डिसीज जाला। हो बॉटल नेक म्हणजे तिचो गळो असो अणतलो आनी इल्लो इल्लो वयर वचून शिवडी कुसली तिची। आतां ती शिवडीच ना भितर, पोटसुयेल माडा पडटा तशें माडये पडटा। माडा भशेनच जाता त्यो शिरशी माड म्हणपा तेंकां, कित्याक आंगान ते जातना सामके सणसणीत जातात। हें पळया प्रकरण कितें जालें तें, कशी वाट लागली ती शिरशी माडीची। सकयल बरी आशिल्ली रिंग वाडव्यो, वयर पावतकच पालची पालची जाली आनी गेल्यो। म्हण शिरशी माडी शिरशी म्हणून बेश्टी शिरशी रावनाकात। पळयात म्हाजो अनुभव एकदम वायट आसा। 10चे भितर 2 तरी माडी फ्लॉप वतात। मोहितनगर हांवें लायल्या पूण आजून लागूना, पूण डिफेक्ट आशिल्ली माडी म्हाका मोहितनगर गोंयाची खुबशी प्लांटेशन पयल्या सुद्दां डिफेक्टीव अशी माडी दिसली ना, पूण अशी दुयेंस आशिल्ली म्हाका शिरशी माडी खूब दिसल्यो। पूण हो व्हिडिओ काडला तुमचे खातीर। बी कॉशियस, टेक केअर। धन्यवाद। पांडुरंग पाटील, रिवण।